আমি বর্গিসু পড়লি যিসু আমচো মুখকর্তা আমচে তো হাত দোবর্তা আমকা বেঙ্গেন তো গেতা যিসু আমচা তুঝে সর সেন দাবুন দাবুন আমি এতাও তুঝে বেসাও আমকা মাগতাও তুঝে বেঙ্গেন আমি লিপতাও Ahí está mi magna curia, Dolorosa Luis, a Chotme Pasot, Desporin Christopher de Sousa, a Chotme Pasot, Desporin Bore Bolai Ke Khatir, Ya Baun Bornicha, Maureen Fernandez, Ani Desporin Ya Otme Pasot Magna Curia, Russell Almeida, Josephine Menezes, Neil Fernandez, Sebastião Pinto, Anthony Fernandez, Gabriel Ani Ruby Miranda, Maria Ribello, Sister Francesca Fernandez, Gabriel Ribello Chief Ani Tanchi Famil, Benedict Ani Tanchi Famil, Helen Figueredo Ani Tanchi Famil, Elliot De Ele Ani Tanchi Famil, Muniz Family Cha Otmya Pasot, Nicholas Relay, Nicholas Ani Relay, Anta Cha Melelem Family Member Pasot, Purgotorin Cha Otmya Pasot, Gurjimont Otmya Pasot, Argandiuya Pepe Super Saibinik, Duke Saibinik, Mandiuya Saint Teresa Kal of Calcutta, Ani Sister Priska Vas, Vegi Borisang Magane Kuruya. Bapa Che Puta Che Ani Povitra Otmya Che Navi, Amcha Somya Jesu Krista Che Kurpa, Ani Devatso Mog, Ani Povit Otmya Cho Ekwot Tumche Sove Asu, मगल बाबणीनो ए पवित्री तीन फावते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकांक ओळखून घेवया काल सदां दुख दोतेल्यांक भोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकूतकोर सोम्या काकूतकोर तूं पात्यांक आपोंक आयलाय क्रिस्ता काकूतकोर क्रिस्ता काकूतकोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्यां काकूतकोर सोम्याकाकूतकोर सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो महिमा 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 देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करताव आम्ही तुका दीन वाजताव तुझ्या थोर वैभवा पासत आम्ही तुका वाकांठाव सोम्या जेसु क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळीये तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन आमेन
प्रार्थुया। देवा आमच्या बापा जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो तो भाजीक समरोमान वर्सां वर्स तूं आमकां संतोष भरीत कोत्ताय। ही परब आमी फकत भायल्या दोबाच्यान सोंपोवंक दिवं नाका, बगर आमचो काळजाचो संतोष जिणयेचे नवे चालीन सांबाळून सासणाच्या आनंदाक तयार जावंक आमकां कृपा दी। आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्रात्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणांक। धर्मदूताच्या इतिहासावेलें वाचप। पेत्रू आनी सुवाम एकदां सांजेचे 3 वाजता प्रार्थना करूंक देव मंदिरांत वेताले। एका जल्माच्या लांगड्याक उबारून व्हरताले आनी देव मंदिरांत भितर सोदतेल्या लागीं ताणें भीक मागच्याक दिसपट्टी देव मंदिराच्या सुंदर म्हणटा त्या दाराशीं सरशीं ताका दवरताले। पेत्रू आनी जुवांव देव मंदिरांत भितर सोदता तें पळोवन ताणें तांचे लागीं भीक मागली। पेत्रू आनी जुवांवान ताचे दोळे लायले आनी पेत्रून ताका म्हळें, आमकां पळय आपणांक तांचें कितेंय तरी मेळटलें म्हूण चिंतून तो आशेन तांचे वाटेन पळोवंक लागलो। पूण पेत्रून म्हळें, म्हजे लागीं रुपें ना, भांगारूय ना, पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दितां। नाझरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान चलूंक लाग। तेन्ना पेत्रून ताका उजव्या हाताक धरून ताका उबो केलो। थंयच्या थंयच ताचे पांय आनी खुबे घोट जाले। उडयो मारून तो चलूंक लागलो आनी चलत आनी उडयो मारीत आनी देवाक वाखाणीत तांचे बराबर देव मंदिरांत गेलो। तो चलता आनी देवाक वाखाणटा म्हूण सगळ्यांनी कळ्ळें। देव मंदिराच्या सुंदर दाराचो शें बसून भीक मागी तो होच म्हूण ताणें ताका ओळखलो आनी त्या मनशाक घडलें ते विशीं ती अजापून थोटाकली। देवाचें उतर हें, सबाब सर्वेस्पराक सोदतात ती काळजान संतोष भरीत जावं। आनी एक पावट सर्वेस्पराक सोदतात ती काळजान संतोष भरीत जावं। सर्वेस्पराक वाखाणात ताचें नांव परगोट करात, पोरसां मदें ताची कर्तुवां गाजोयात। तुमी ताका गितां गायात, किणोऱ्याचे ताची स्तुती करात, ताची ओचोऱ्यांची सगळे कोडेन किर्ती गायात। सबाब सर्वेस्पराक सोदतात ती काळजान संतोष भरीत जावं। ताच्या पवीत नांवान अभिमान भोगात, सर्वेस्पराक सोदात ती काळजान संतोष भरीत जावं। सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमी मन दवरतात दीस रात, ताचें मुखामळ सोदीत रावात। सबाब सर्वेस्पराक सोदतात ती काळजान थांब काळजान संतोष भरीत जावं। सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्परान गोडिल्लो गोडिल्लो दिसो, संतोषी आनंद भरीत जावया। सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय। सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं। लोका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। जेजू पुनर्जीवन जालो त्याच दिसा तांचे भितरले दोग जाण जेरुसलेमांतल्यान सुमार 1 लाख किलोमिटर पयस आसलेल्या एमेयस नांवाच्या गांवांत वेताले आनी जें सगळें घडलेलें ताची गजाल एकामेका लागीं करीत आसले। आनी अशें जालें, ते एकामेका लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजू खुद लागीं सोडून तांचे बराबर चलूंक लागलो। पूण ताका ओळखना जावन तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयलोलें। तांणी म्हळें, एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो? चिंतेस दुखेस तोंड करून ते थांबले। क्लिओफस नांवाच्या तांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हळें, जेरुसलेमांत इंत ह्या दिसांनी घडलां ताची खबर नासलोलो, तूं एकलोच हांगा जात्रेकार काय? ह्या उतरांत ताणें म्हळें, कसली खबर? ताणी म्हळें, नाझरेतकार जेजू विशीं घडलां ताची देवा आनी आख्खे पोटचे मुखार कोन्यांनी आनी तसो उतरांनी पदवेन बदललो प्रवादी तो आसलो। आमचे मुखेल यादनिकांनी आनी वडिलांनी ताका मरणाचें फोर्मण मारून धरून दिलो आनी खुर्सार खिल्लायलो।
इस्रायलाक सोडयतलो तो ओच म्हूण आमी रावताले हांव. तितलेंच न्हू, ह्यो सगल्यो वस्तू घडल्यार आयज तिसरो दीस जालो आनी आमचे भितरल्या थोड्या बायलांनी आमकां घाबरायले. उजवाडाचे आदीं ताच्या फोणाशीन ते गेल्यो, पूण ताचें कूड तांकां मेळ्ळी ना. थंय आपणाक देवदूतूय दिसचे पडले आनी तो जिवो आसा म्हूण सांगतात म्हूण परत येवन ताणें आमकां खबर दिली. देखून आमचे बराबरचे कांय जाण फोणाशीन गेले आनी बायलांनी सांगलोलें तशेंच तांकां मेळ्ळें, तो म्हाका दिसती पडलो ना. तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, कितलें म्हूण गोळये आनी प्रवाद्यांनी सांगलोलें तितलेंय सत मानूंक जोड मनाचे मनीस तुमी. क्रिस्तांनी हें सगलें सोसूंक आनी त्या वरवीं आपल्या भई भोवान भितर सरूंक ताका नाका जाय आसलें. मागीर मोयसेस आसा आनी सगळ्या प्रवाद्यां मेरेन आपणाक लागता तितलें शास्त्रांचो ओत तांकां सांगूंक लागलो. इतलें म्हणून सो ते वेताले त्या गांवा लागीं लागशीं पावले आनी ताणें आपूण फुडें वेताशें करून दाखयलें. पूण तांणी परतून म्हळें, आमची शिराव सांज जाली आनी दीस कार्यार पडचो जालो. आनी तो तांचे सांगाती रावूंक गेलो. तांच्या सांगाता जेवणाक बसलो आसतना ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिन वासून तो म्हणलो आनी तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका ओळखलो, पूण तांच्या दोळ्या मुखावेलो नाच जालो. तेन्ना तांणी एकामेकांक म्हळें, तो वाटेर उलयतालो आनी पवित पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचे काळीज भितरल्या भितर उलपताले न्हय. आनी त्याच वेळार उठून ते जेरुसलेमाक परत गेले. अनिका जाण आनी तांच्या सांगाता एकटो उलोवणी आसली ती तांकां मेळ्ळी आनी तांकां सांगलें, सोमी खरोच पुनर्जिवन जाला आनी सिमावांक दिसती पडला. आनी तांणी वाटेर घडलेली खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणें ताका ओळखलो तें सांगलें. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भावा भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयत हांव पेत्रू पुनर्जिवन जेजूच्या नांवान एका लांगड्याक बरो करता. हातून आमी पळयत हांव पुनर्जिवन जेजू सर्प पदवेदार. त्या पासत ताचेर आमी विस्वास सदांच दवरूंक जाय. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयत हांव एमेओस वचपाचे वाटेर दोगां जाणांक जेजू आपणा विशीं शास्त्राची समजणी दिता. त्या पासत आमी सदांच उक्त्या मनान देवाचें उतर वाचूंक आयकूंक आनी पाळूंक देवाची कृपा मागोया. आमेन. सर्वेस्पोरा सृष्टीच्या रोचणारा उदारपणान उडो भेटयता. प्रेतुमीन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो. सासना सासनां देवाक सोय. सासना सासनां देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रोचणारा उदारपणांदाक सोरो भेटयता. नाकवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवन. सासना सासनांक देवाक सोय. सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवीत सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, मनशा कुळाचे सोदमणीची बोली आमी तुका दिनवासी काळसान भेटयता. ती तूं दोयेन मानून घे आनी
अथम्याची आनी कुडीची भलायकी आमकां दिवन सदां आमकां तुज्या मोगान खुशाल भरीत कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित बापा सरकारी आमी तुका वाखणूंक फावो ओखाय दोनीचो आनी आमच्या फायद्याचो पुनदी करून ह्या उत्तम दिसा तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखणणी वर्त्या तोब्याच्यान आमी करची. कित्याक जेसू जालो आमच्या पासकांची बोली. तोच तो दुलोब निरो पाद्री मेंढ्रो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या वर्णाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्लासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सोद दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवीत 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं सोर्गानी संसार बोरला तुजा भोय बोवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. बाबा खरस तूं पवीत. तूं सगळ्या पवीतपणाची सोर तुज्या पवीत आत्म्यांक दारू निंदणी पवीत कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काळज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काळज नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकाचें भोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरा. भगवताचो कूट परगटुया. जेसू मेलो जेसू जीवन चाला जेसू नव्यान येतलो. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी इश्वरपणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तान पवित आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारायलेले तुजे पवीत सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागीवन बापा ऑस्वर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो परवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पड येवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगा ती भाग्यवन सुसे तिच्या पोती सांगाता भाग्यवन दंडता आनी सकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू थांय पवित आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंडन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पवीत जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी सोर्गार जाता तशी संवसारान जावं.
आमचो दीस पोतो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लें पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरवां शाणोत रेखतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासनाच्या सासनांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोंदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जियेताय आनी राजवत चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळ नेवरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोतां आमी सेवंक वेतां ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या अत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणांक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी अत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावंक ये dista do mundo dista tambro soro shevtao jesu chikur ta che jive rogot babal ta che dole amka tuni Jesu tu ka poryong bogung am ka sagoi Jesu sot pod vedara ani ka kut kara deva tu samok sogle rosne an sogle sagyat pavitai संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयेन आयक ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव हे पिडेंत आसलेली बरी सावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता तांकां उत्मीक कोटाय फावो सावंक आमी मागतांव हे प्रार्थना आमी कोत्तांव क्रिस्तांवच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया
प्रितीच्या बापा प्राचीत काळांत काळसाच्या उत्रेकांनी खोतखोतीत मागण्यांनी आणि कुडी ओतम्याचे दोनवणीन आमच्या काळ आदल्या भारतीक चालीक आम्ही पाठ केल्या आणि ओतम्यांक नितोळ सावन पासकांची परब आम्ही समरंबल्या. पुनर्जिवन जाल्ल्या तुझ्या पुताची कूड आणि रगत आम्ही आतांच घेतल्यान तांच्या बळान नवे रचनेची म्हणजे तुझ्या खऱ्या भुरग्यांची चाल आम्ही आमचे जिणयेंत सांबाळी शिकोर जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. सर्वेस्परा सासनाच्या देवा तुवें आमकां भरपूर देणी दिल्याय आमी तुका आर्गां दितां. पवित्र खुर्साची समुदायाच्या सगळ्या मेंबरांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुजी शांती आनी तुजें दादोसपण ती अनुभवूंक पावू. जशी मेंढरांचें रगत इज्रायल घोराब्याच्या दारांचेर आसली तीं घरां तुवें राखलीं, तेच परी ह्या समुदायेन रावतल्या आमच्या भाव भयणांक सगळ्या संकटांतली राख आनी सांबाळ. ती तुजी खुशी सदांच करूं आनी तुजो मोग शांती आनी दादोसपण अनुभवू. या आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर्वोत पेदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मारये सदांचादार तुजो जावशे वोट्या मागण्याचो पुतान तुका केल्या देखून आदारास्रो पात्याचो सदांचाय तो आराशिरो दिमाये आमकां तुजो सदांचाय तो आराशिरो दिमाये आमकां तुजो. मंगळ बाबडीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव तो आमेन.